Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. Tensions flared at the Anjuna Gram Sabha on Sunday as Dr. Inacio Fernandez and his group raising concerns over noise pollution and disruptive events in the village were allegedly attacked by locals. Fernandez has filed a police complaint following the incident. Today was the Gram Sabha supposed to be held in the Anjuna Panchayat, which was directed by the BDO's office because the requisite number of Gram Sabhas to be held in this village is not being done on a regular basis. Now, before the Gram Sabha meeting could also start, before the agenda could even be placed, the minutes of the previous meeting was raised, and there were a lot of issues. Amongst this, one of the issues which was raised in the previous Gram Sabha by Anna talked about the NOCs and the licenses given for these mega events and for these festivals and for the noise pollution. At this point of time, when I raised my query on the same regarding the noise pollution, regarding the events, not even seated in the Gram Sabha but standing at the doorway were the following members. The first one to speak up was Mr. Carlos Fernandez. The second was a man who I know only as Mocambo, who I thought was a helpful person who is supposed to be head of some union. And these are the guys who started verbally raising their voices and not allowing me to speak, not allowing me to complete. Now, in the interim, when this was happening, when I just turned to one side, from the door, as you will be able to see possibly in the video later, from the entrance of the Gram Sabha hall, Mr. Gajanan Tilve, who has on previous occasions also threatened me when I have taken video recordings of the violations being done by Purple Martini venue. So on this occasion, what he did was he just came from the door, pushed me. I fell about 1 to 2 meters, and after that he hit me on my head and on my face. And after that the police came in immediately. Even after the police have come in, he still managed to get 1-2 hits on me. I have, as of now, registered a complaint. We are waiting for the police to send me for a help at the Sholem Health Center. And we hope that an FIR will be registered today. This complaint has been forwarded to Madam Delilah Lobo. I request you, ma'am, as a doctor, if in the Gram Sabha this is allowed and anyone from outside, not even interested in the issues of the village, is able to rile people up, is able to agitate villagers, local villagers, and get them to disrupt a Gram Sabha and even come and violently abuse someone in front of the panchayat, the villagers, and I do not know what is the future of Anjuna village. And the entire issue that I have picked up in this year was about noise pollution, was about maintaining the decorum set by the state, by the High Court of Goa, by the Pollution Control Board. These men, this Mr. Carlos, this Mr. Gajanan Tilve, this Mr. Mocambo, and even Mr. Sabi from the Comunidad was very verbally abusive. At the moment, it's a very disturbing scene. केजी ना बापायचे आणि तो आमकां आतां पोटार पांय दवरूंक सोदता तो हांव नको कित्याक तो आमकां 40 वर्सां जावन गेली हे पार्ट्यांक भोंवता आमी आनी आतां तो इतके उलयता आतां थंय पळय पंचायत हांगा गेले थंय सगळें मोडून उडोवंक लायता शॉपाक एक कापेत लावंक दिना इतकी वर्सां करून आमी कितें भायले येवन हांगा जाय ते करतात भायल्यांक चान्स दावो तो हो आहा भायल्यांक कोणूच दित रावना आम्ही तर हे पंचायती गेली लायटीक एनओसी मागल्यार 3 महिने लागता तांकां आयचे फाल्यां मेळटा सकाळी उठून मेळटा हे कितें गोंयकारांक कांयच ना गोंयकार खाली ओटूच मारपाक जाय आमची गरिबांची कामां करपाक कोणूच ना एकटाय ना कित्याक म्हणून आमच्या फाटल्यान कोणूच रावना खाली पयशा फाटल्यान धांवतात. There were a lot of local villagers who run a lot of shops like chai stalls and food stalls, which I have never complained about. Now, what this entire community, this noise polluting community, let's call them, what they are trying to do is they're trying to rile people up who have these small venues and say that I am against them.
I am not against any local or any villager trying to earn their living. I'm against these venues that are polluting the environment. Just before the noise pollution issue could be raised, there was an issue mentioned in the panchayat about umpteen number of villas by Wainar, by other construction companies, and these are illegal in every sort without any licenses. And even after the violations have been noted, the panchayat has given them a show cause notice about 2 months back. No action has been taken. We want to address this issue at whichever level. Who will take action with all the atrocities going on in Anjuna, with all the panchayats all over Goa unanimously saying they do not want sunburn, they do not want these mega events? Why are we allowing these events? Today is the third day of a mega event in Anjuna by the name of Motoverse. Such events are very destructive and they create chaos in the environment. We require tourism, but tourism has many facets. We can have educational tourism, we can have medical tourism, we can have religious tourism. Why are we so fixated on this current form of tourism that is not only taking away our lives, our peace, our sleep, as Justice Valmiki of the High Court of Bombay at Goa has put it, but it is also taking out the future of our children. What we leave today, what is remaining today in Anjuna, is but something that we have gotten from our forefathers. We owe responsibility to our children to leave it in the same way as it was found. The opposition on Sunday alleged that they are being targeted by the ruling government for raising a voice on the Cash for Job scam. They stated that police officers were sent to keep an eye on them at their residence and private farmhouses. Further, they highlighted that the magistrate detained the Congress Party president under 107 BNS Act and also banned the party from holding any protest, to which they expressed that they have the right to protest. After press conference, आमची कंप्लीट जाल्या उपरांत आणि ताच्या मागीरय इट इज नॉट सरप्रायझिंग कारण फाटले 3 दीस जाले पुलीस कॉन्स्टेबल्स खंयचे पुलीस स्टेशन ते खबर ना मोस्टली क्रायमातले आसताले आमच्या घरा कडेन फाटल्यान फुडल्यान भोंवताले काल जेन्ना हांवें तांकां विचारलें आरे बाबा म्हणलें कोणाक सोदपाक भोंवता तुमी हांगा कोण आसा पळय चोर बी आसा काय म्हणून वयर जाल्यार आबूज जालो आनी ना सर अशें आपलें कितें रेगुलर आसा एकटो म्हणपाक लागलो पासपोर्ट व्हेरिफिकेशन आतां कोणाचें म्हणलें पासपोर्ट व्हेरिफिकेशन आनी कोणाचें आसा पासपोर्ट करपाचो आसा व्हेरिफिकेशन मातसो बेश्टायल्या उपरांत सरळ ताणें एडमीट केलें की आपल्याक तुमचेर नजर दवरपाक धाडला म्हणून हें कित्याक करता फाटल्या 2 म्हयन्याचे कॉल डिटेल रेकॉर्ड्स म्हणजे काडले ताणें आनी कॉल्स केल्या टू सर्टन क्लायंट्स ऑफ मायन म्हणजे जे रँडम कॉल्स आसा तांकां कॉल करून विचारता कशें वळखता काय म्हणून आनी आमी जेन्ना सांगलें की पुजा नायक श्रुती किंवा बाकीचे जे एक्यूज आसा तांचे कॉल डिटेल रेकॉर्ड्स तांचे टावर लोकेशन्स फाटल्या वर्साचे तुमी पब्लीक करा तुमी ते ज्युडिशियल कमिशन जेन्ना आमी सदांच सांगताले आम आदमी पार्टी पक्षाच्या पैकी आनी युनायटेड ऑपोजिशन सुद्दां आनी सगळ्यांनी डिमांड केलें की एक ज्युडिशियल कमिशन अपॉयंट करचें तेन्ना ज्युडिशियल कमिशना कडेन ते कॉल डिटेल रेकॉर्ड स्क्रुटिनीक दिवचे हें करनासतना आमचे कॉल डिटेल रेकॉर्ड्स कित्याक काडटा आमकां जी म्हायती मेळ्ळी एडवोकेटा कडल्यान वर रिप्रेझेंटींग सम ऑफ द एक्यूज्ड तांणी जे स्टेटमेंट केल्या आनी पुलिसा कडल्यानय आमकां कांय भितरल्यान म्हायती मेळ्ळ्या तांणी स्टेटमेंट केल्या तांणी क्लियर कट सांगलां की आमी फक्त इंटरमिडियरी आशिल्ले आमचे जे पयशे कलेक्शन केल्ले जे कोणी आमकां दिल्ले ते आमी एक एम्प्रेस आसा तिका दिल्या एक नॉन युनिफॉर्म पुलीस ऑफिसर आसा ताका दिल्या काल आमची काँग्रेस पार्टीन प्रोटेस्ट केल्ले आनी हांव पावलो ना त्या प्रोटेस्टाक कित्याक पयले 21 तारखेक धरलो तो हांवें मागीर शेड्यूल एडजस्ट केल्लो मागीर पोस्टपोन केलो तेन्ना म्हजें वचपाक जायना आशिल्लें कित्याक हांवें आदवोगादाक कितले आदवोगादाक अपॉयंटमेंट दिल्ले आनी आदवोगाद पयसून आयिल्ले कित्याक म्हाका ब्रीफ करपाक हे विका मॅटर आसा ते देखून हांव पावलो ना पूण म्हाका शॉक आयली की आमचे लिडर आशिल्ले तांकां 107 प्रोसिडींग्स ते 107 आत 126 BNS एक्टाचे लागता तांकां डिटेन केलो प्रोड्यूस बिफोर मॅजिस्ट्रेट आनी मॅजिस्ट्रेटान तांकां बॉन्डाचेर सोडलो आनी वयल्यान काँग्रेस पार्टीक डिबार केला मिडियान म्हणल्यार 6 म्हयन्यान पूण आज कॅप्टन विराटाक उलयले तेन्ना ते म्हणल्यार 3 म्हयन्यान 3 months or 6 months whichever it is. First thing I want to tell the magistrate, and every magistrate should know,
that you have no power to detain anybody under these chapter proceedings, which are 107 CRPC or 126 BNSS Act. There is no power to arrest, and if you do not release a person, asking him that if you don't sign a bond, we will not release you, I am warning the magistrate that the magistrate will be liable not only for criminal action but also for compensation. If the magistrate does not know this law, you better study the law and find out what is the correct position. On the occasion of World Fisheries Day, Olencio Simoes, General Secretary of the National Fisher Workers Forum, and Goinso Raponkaransa Ekwood urged the Indian government to halt ocean grabbing facilitated by the Sagarmala project. Meanwhile, NFF joined global celebration at Brasilia, Brazil, hosted by MPP. आयज आमी ब्राझीला आसा आनी 21 नोव्हेंबर 2024 वर्ल्ड फिशरीज डे आसा आनी आमी आयज हजारांनी लोक आयज रॅली काडटा ब्राझीलान सांगपाक द वर्ल्ड आनी स्पेशली इंडियन सरकाराक जे सागरमाला ओशन ग्रॅबिंग जे आसा जे बंद करा, सागरमाला प्रोजेक्ट जे आसा ते बंद करा, कमर्शियल एक्वाकल्चर आसा ते बंद करा, बारीक नुस्तेकाराक सपोर्ट करा, जे डिस्ट्रक्टिव गियर्स आहा LED लायट फिशिंग, बुल ट्रॉलिंग, पारा ट्रॉलिंग हे सगळे बंद करा. कित्याक आयज ओशन जे नदी आनी दर्यो आयज काबार जाता, नदी गरम जाता, दर्यो काबार जाता, सिंक जाता, आयज कितले रिवर्स काबार जालेले आसा. सो आमी मागता गोंयच्या सरकाराक जे नुस्तेकार जे पोर्ट एक्सपान्शन MPT जे आसा, डबल ट्रॅकिंग जे आसा, युनेस्को सायटचे काबार करता, वेस्टर्न घाटचे काबार करता, ते बंद करचे आनी गोंयचे फिशरमॅनाक आनी गोंयचे लोकांक सपोर्ट करचे. कित्याक आयज नुस्तें गोंयचे फेवरेट डीश आसा. सो तें नुस्तें आयज सेव करपा जाय, नुस्तेकाराक सेव करपा जाय, पर्यावरणाक सेव करपा जाय. The Talegaon Village Panchayat Gram Sabha on Sunday witnessed heated discussions as residents raised issues regarding illegal construction, licenses and water diversion. Licenses granted for construction in the middle of fields drew sharp criticism, while residents of Donapaula alleged that their water supply is being diverted without their consent. आमच्या तालिगांवचो ग्रामसभा जालो. ग्रामसभान आमी दोन मेन इश्यू मांडलेले. एक म्हणल्यार तर आमच्या दोनापावलचो उदकाचो इशू. दोनापावल उदीक येयना. आमचे हिंगा दोनापावल आमचे उदीक कोणा दुसऱ्याकूच पायपलायन डायवर्ट करून कोणाक दुसऱ्याकूच तेणी उदक दिला म्हणून आमच्या गांवचो लोक येयलोलो आयज ग्रामसभेन. तेणी पायपां हाडलेली, एक्चुअली पायपां हाडलेली ग्रामसभेक दाखोवपाक की आमची पायपलायन कोही डायवर्ट केल्या ती. तेय इशू तेणी कांय रिजॉल्व करूंक ना आनी कांय आमकां उलोवंक दिवंक ना. ते म्हणूंक लागले आमी येतले, आमी इन्स्पेक्शन करतले, आमी तेंच उलयता, रेजोल्युशन कांय घेयना. आमी PWD कडेन उलयतले, आमी चॅक करतले, एश्योरन्स दिता, पूण रिजोल्युशन जाला म्हणून पास जाला म्हणून ते कांय म्हणना. दुसरें म्हणल्यार फ्रांजाले मोरोड आनी जिलाले मोरोडाचे मोदे पळय एक व्हडले मोरोड आहा थिंगा, त्या मोड्डार तेणी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला. आमचो थिंगा शेतकार सीजर बाबान आमच्या ते नोजरेक हाडलेलें की हिंगा लायसन्स दिल्या. ती लायसन्स शेतां मोदें दिल्या, सारकी शेतां मोदें. ताका 360 डिग्री शेतां आहा सरावंडींग. मोदलो एक तो मोरोड आहा दिसतो आनी हुंयच रस्तो ना ताका. एक दोन मोरोड वयता बारीक धाकटेशे मोरोड, थिंगा 1 मिटराची पाय वाट आहा, 1 मिटराची. पूण 10 मिटराचो थिंगा रस्तो दाखोवन प्रपोज्ड रोड दाखयला, कितें दाखयला तें आमी नको, पूण तेणी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स थिंगा दिला. तेय आमी म्हणलें, सिजरान म्हणलें तेंकां रिवोक कर, हांवें म्हणलें रिवोक कर, आमी प्रपोज करता, सेकंड करता. ते म्हणूंक लागले तो प्रपोजलूच घेवंक जायना आनी तेजेर कांय तेणी एक्शन घेवंक ना. ते म्हणूंक लागले तेजेर तुमी कंप्लेंट दिया आनी हें करा. The villagers of Asolda strongly opposed the proposed jetty at Shelwana during the Village Panchayat Gram Sabha on Sunday. Villagers expressed concerns that the jetty could be used for coal transport, leading to increased air pollution in the area. The villagers voiced their disapproval, citing potential environmental hazards and disruption to the serene atmosphere of the region. सो जेटीचो म्हणल्यार कितें सांगलें आमी तें आतां ग्रामसभा रिजोल्युशन घेवपा लायलें तांकां की जेटी हांगा ओपोज करपा लागून.
प्रॉब्लेम कितें सांगता तुमकां कुडचड्यार सिमिलर इश्यू आयिल्लो कुडचड्यार खूब डॉक्युमेंटेशन केलें हें केलें लास्ट सीओ जो आसलो कुडचड्या वयलो ताणें डिसिजन कितें दिलें जाणा की तुमच्या कडेन पालो एविडन्स ना म्हणून की जेटी हें गव्हर्मेंटा जमनी बांदलो म्हणून आनी एक्चुअली तांकां सगळें आमी डॉक्युमेंटेशन सबमीट केल्लें सुप्रीम कोर्टा ऑर्डर सबमीट केल्ल्यो मागीर तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स RTI मारली तेतून भितर तेंचे कडेन कांयच दिले कडेन ना तेणी की खंयचेच कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिले कडेन नासलें तरी पूण तेणें वन सायडेड डिसिजन दिलो दॅट मिन्स अ बायस डिसिजन वॉज गिवन बाय द CEO कळ्ळें आमी सांगलें आमकां तशें कुडचड्यार कशें केलें पळय म्युन्सिपालिटीन तशें आमकां म्हणलें हांगा असोल्डा पंचायती नाका तुमी डायरेक्टली तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दित नाका म्हणून सांगलें कळ्ळें सो वी डोंट वॉन्ट इट बिकॉज पीपल आर सस्पेक्टींग दॅट हांगा कोल ट्रान्सपोर्ट जातलो म्हणून कळ्ळें तुमकां कोल ट्रान्सपोर्ट आनी जे हांगा एनवायरमेंट आसा तो पोल्यूट जातलो ताका लागून लोकांनी सांगलां युनॅनिमसली की हांगा जेटी नाका म्हणून सांगलां आयज आमची आसोळडा पंचायतीन ग्रामसभा जाल्ली तितून 2 मुद्दे येयल्ले एक म्हणल्यार तो जे दिना तारखेर PVT लिमिटेड हाका पेपरार अशें ताका 2 EC पास जाल्ले आसा CZMPतल्यान त्यो आमचे स्थानीक जे भाग शेळवणा जे लोकांनी ती आमी अपोज केल्या तांकां नाटले आमी सुद्दां तेजे अपोज करतले ती खंयची पद्दतीन दिली आनी आमी आतां त्या RTI मागून आमी ती कितें दिलां तें आमी हें करतले आनी आमी ताका रिप्लाय करतले आता थंय अशें संशय येता की कोलाची एक्टिविटी जावंक शकता अशें तुमकां कितें दिसून येता तितूंतल्यान ते लोक एज्यूम एश करता ते पळस येतलो जावं येतलो तशेंच पयलीं आमी दिनाक मेनकोन एक अशी फायल दिल्ली कन्स्ट्रक्शन वर्क कंपाउंड अलॉंग विथ द इंडस्ट्रियल ऑफिस म्हणून ते सुद्दां आमी अपोज करून आतां आमी ते केस चलयता हें करता आमी सुद्दां सो तुमी लोकां बरोबर रावतले आमी लोकां बरोबर येतले आनी आतां आनीक मुद्दो पळोवपाक लागलो इलिगल स्क्रॅप यार्ड आसात मागीर प्लस इलिगल जी कन्स्ट्रक्शन आसा ते डेमोलिशनाक केल्ली तेजी कितें इलिगल कन्स्ट्रक्शन ती फायल आसली डेमोलिशन आसलेलें मागीर तो स्टे हाडली हायकोर्टान गेलो म्हणून मागीर ती आमी तो हायकोर्टान तेजी फायलूच पावना सद्या हे ग्रामसभेक आमी परत ताका हें केल्लें तेजे पयलीं आमी ताका डेमोलिशना स्पॉटार धाडलेले आहा डेप्युटी कलेक्टर. A fire broke out at Sonsodo in the early hours of Sunday morning at around 2:25 am, engulfing dry waste and causing significant damage. According to Sanitation Chairman Camilo Barreto, the fire appears to have been set deliberately. A drill machine valued at rupees 5 to 6 lakh was destroyed in the blaze. झगड्यार आयल्या आनीक राती अशें आयकलां की राती सुमार 2 सुमार ऊस पेटलो 2-2:30 सुमार असो ऊस पेटलो आनीक हांव सरप्रायज जालो की हो राती आनी ऊस पेटपाक कारण कितें हांगा व्हडलें कांय ना ऊस पेटपाक जे ऊस पेटपा आशिल्ले सकयल पेट्टाली आतां हांगाय बी पेटपाक लागलो म्हणून आमी सरप्रायज जालो अशें जावपाक हें शक्य ना आतां पळोवपाक गेल्यार ह्या लाखांनी लुकसाण दिसता म्हाका पळोवपाक गेल्यार आतां एक म्हणल्यार आतां आमची आतां बेलिंग मशीन आहा पळय मुखार बेलिंग मशीन आहा ताका म्हाका दिसता 5-6 लाख तरी पडटले तेजें मायज सांगपाक जायना हेजेर सगळें काम चलतालें हांगच्यान बेलिंग करून ते आमी तकोरा बी सेंड करताले फॅक्टरीन धाडटाले सिमेंट फॅक्टरीन धाडटाले पूण अशी जावपणाची म्हाका दिसता जे उज लागला हो पर्पजली कोण तरी घातला हेजेर कितें तरी हें आसा हेतू आसा की हो ऊस घालून कशे भाशेन गार्बेज काबार करपाक कितें दिसता ही आमची जी गार्बेज घातल्या तितली हांगा गार्बेज घालपाक गरज ना फक्त हांगा जे ड्राय आहा ते ड्राय आहा बेलिंग करून धाडपाचें पूण अशें करून ही गार्बेज घालून कितें कर म्हाका कळना हांगा हें हांचेर कितें म्हाका कोणें तरी इनवॉल्वमेंट आहा हेचेर म्हाका दिसता इन्क्वायरी जावपाक जाय की कोणें घातला तें कळपाक जाय कितें हांगा लागपाक शक्य ना कितें सकयल जाल्यार आमकां कितें जाता वेट आहा तेजेर हें जावन गॅस जावन ऊस पेटपाक शकता पूण हांगा कसो गॅस जातलो तुमचो मशीन सरप्रायजींग हां मशीन चलना उदक पूण तें अशें कशें जातालें हांगा म्हाका तो मशीन चलना म्हूण तेंच्यांनी पर्पजली तेंच्यांनी ऊस घालून तें कितें तरी काबार करपाक सोदता पूण हांगा कोण तरी इनवॉल्व आहा म्हाका दिसता जे कोण आमगेले काम करता तेंच्यांनी इन्क्वायरी करची गरज आहा कित्याक हांव पयलीं म्हणटा सेकंडली म्हणल्यार आमचे जे फायर ब्रिगेड राती 2-2:30 आयिल्ले अजून पासून आसा तेंचे एप्रिशिएट करता हे आपले रोखडे कामाक जे आतां जी टीम आसा फायर ब्रिगेड रोखडी पावता आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट ते आयले आयज पुलीस येवन गेले म्हणटात. A massive fire broke out on the first floor of Ranganath Gaonkar's house in Wangini, Mae late Saturday night, reportedly due to a short circuit. The blaze caused significant damage to the house, including gold ornaments and rupees 30 lakhs in cash. Firefighters took nearly 2 hours to douse the flames, despite deploying 2 water tankers. आणि वांयगणे आमच्या हांगासर घरा कडेन वयर न्हू राती काळ 9 सुमाराचो
अचानक उजो पेटलो म्हणटून तो भयणीक आवाज येवंक लागलो. नळे वयर हांगासर आमचे मदें लाकडी माजर आसले, सो नळे ते ठप ठप करून आवाज तापोवन फुटोंक लागले. तो आवाज येता म्हणून भायर येवन पळय जाल्यार उजो पेट्टा आमी धांवून येयले. मागीर आमी सायडीक वता देवळा कडेन तेणी आमकां फोन मारलो आपयले. मागीर सायडीकले शेजारी बी लोक सगळे येयले आनी आमी ट्राय केली उजो पालोवपाक. मग उजो इतलो भयंकर आसलो पालोवना जालो. मागीर फायर ब्रिगेडीक फोन मारलो भुरग्यांनी कोणी फायर ब्रिगेड येयली. तेच्या उपरांत 1-2 टँकर हाडले तरी उजो आटपात ना जालो. मागीर लायटीकले आमचे बांयो आहा लोकांचे न्हू, तेंच्यांनी वॉटर पंप हाडून ते करून आमी ट्राय केली. मागीर लास्टाक एक 11:30-12 म्हणसर उजो पालवलो. म्हणजे 1-2-3 वरां स्ट्रगल करचें पडलें. खूब सगळे आमचे गांवचे भुरगे बी सगळ्यांनी खूब हेल्प केली. तशेंच आमच्या हांगासर घराचें काम चालू आसलें. सगळें सामान आमी हाडून हांगा वयर शिफ्ट केल्लें म्हणटकूच सगळे कॅश आसली 1-2 लाख सुमार आनी गोल्ड आसले 20 लाखाचे सुमार 20 म्हणजे ऑलमोस्ट एक 30 लाख सुमार हे जाल्ले लॉस जाल्ले आहा म्हाका. तशें गोल्ड बी सगळें मेल्ट जालें. कबॉर्डान बी सगळें फूल सगळें मेल्ट जालें. कांयच उरूंक ना. चडशे गोल्ड मेल्ट जालें. कॅशूय सगळी जळून गेली. काम सगळें घराचें चालू आसलें म्हणून सगळें सामान आमी सगळें शिफ्ट करून सगळें हांगा वयर हाडून थेयल्लें. राती पावणे धांक आमकां हांगासर कॉल येयले. आदित्य गांवकार हांगा कॉल दिले की हांगासर वांयगिणी वेतोबा टेंपला लागीं घराक उजो लागला रंगनाथ गांवकाराच्या घराक म्हणून. थंय वचून पयल्यार फर्स्ट फ्लोराचेर तेजो रूम आसलो पळय त्या रुमाक उजो लागलेलो आनी तो उजो व्हडल्या असल्या कारणान आमकां दुसरी गाडी आपोवची पडली. सो दोनूय गाडी यूज करून आमी तो उजो कंप्लीट पालयलो. भितर एक आर्मार आसलें आनी त्या आर्मारीन गोल्ड आसलें तेजें. ते गोल्ड थोडें सेव केलें आनी थोडी कॅश तेजी लासली. ती आमकां कितलें सांगूंक शकना आमी पूण लासली. आनी रूम सगळो जळून काबार जाला. कितक्यांक कॉल येयलो तो? पावणे 10. आनी कितके वरां तुमकां जवळ जवळ 2 वरां आमकां लागली. 11:30 म्हटल्यार आमी कंप्लीट केलें. एक अंदाजे कितकें नुकसाण जालां? अंदाजे कितें सांगूंक शकना तेंचे कितें कॅश आनी कितें गोल्ड थोडें सेव जाला हेजे. असं 10 लाखाचे गोल्ड सेव जाला हेजे. कारण कितें कळटलें उजो? कारण म्हळ्यार तो एज पर तो ओनर सांगतालो ते तेणी की वाज लायली दिवो लायलो अशें सांगतालो. ताका लागून जावं शकता. The Auxiliary Bishop of Goa and Daman, Reverend Dr. Simeão Pirificão Fernandes, exhorted the members of the Catholic Association of Goa to selflessly dedicate themselves to the welfare of the community and society. He was speaking at the annual general body meeting of the CAG earlier this week. I appreciate my joy being here with you today. For his Kushalkai Bhakta. कित्याक पयले फावट हे संस्थेक आमचे गोंयचे कातोलिक संस्थेक म्हजी भेट जाता. हांवें जायते फावट आयकल्लें कॅथलीक एसोसिएशन ऑफ गोवा, कॅथलीक एसोसिएशन ऑफ गोवा, बट नेवर हॅड एन ऑपॉर्च्युनिटी टू इंटरॅक्ट, टू नो. ऑल्सो I don't know much about, I must confess, about this association. The parish priest where I went to administer the sacrament of confirmation today said, Simeão is a bishop in the infancy stage, and rightly so. I am still an infant in my episcopate. I am getting to know people, getting to know our associations, and getting to know the different apostolates that we have in our diocese. आमचे ह्या पंगड आसा तो आमचे ही संस्था आसा ती गृहस्थांची संस्था Catholic Association of Goa. I hope we'll benefit with his guidance and his encouragement and his support for us always. So thank you, Bishop, for coming, and we look forward to your guidance and support. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and X. Take care and goodbye.